हांव सुभाष केरकर। आयज आमी हे पणजे हांगा मॅनेजीस ब्रागांजा हॉलान छत्रपती शाहू महाराज हेंची 150वी जयंती सोहळो साजरो केलो। आनी ह्या सोहळ्याक आयज आमकां हांगासर जे प्रमुख पावणे म्हणून लाभलेले आमचे गोयचे नामनेचे उद्योजक श्री दत्ता दामोदर नायक, तशेंच खास करून आमचे मुंबईचे वक्ते श्री रमाकांत जाधव हे हांगासर उपस्थितीत आसा। आनी हो सोहळो आमी बऱ्या मोठ्या प्रमाणाचेर हांगासर साजरो केल्लो आसा। आनी ह्या आयज हेजी सोहळ्याची कितें गरज आसा तर जे आमचे छत्रपती शाहू महाराज आसले हे एक मोठे लोक राजा जावन आसा। आनी हेंचो जो राज करपाचो जो तेंचो जो कामकाजाची जी पद्दत आहा ती म्हणटा ती आयज सगळ्या राजकारण्यांनी घेवपाची गरज आसा। कारण हे छत्रपती शाहू महाराज हे सगळ्या गोर गरिबांक एका लेवलचेर हे सगळ्यांक न्याय दिताले। तेंच्यांनी आमच्या प्रत्येक जनते खातीर म्हणजे कायदे केले। तेंकां आरक्षणाचे जनक म्हणटा। जेन्ना कोल्हापूर संस्थानान जेन्ना तेका दिसले की आमचे जे ओबीसी समाज आसा तेंकां खंय तरी फाटी उरता तेका लागून तेणें सगळ्या देशांत पयले जे आरक्षण आसा 50% आरक्षण हे बहुजन समाजाक तेणें दिले त्या टायमार। तशेंच ते एक बरे खेळान जे कोण लोक आसा तेंकां बरे ते प्रोत्साहीत करताले। तशेंच तेंच्यांनी मोठमोठ्यो शिक्षणीक संस्था उबारल्यो। आनी शिक्षण हे प्रत्येकान घेवकूच जाय आनी शिक्षण हे सक्तीचें आसपाक जाय। कारण शिक्षण घेयना जाल्यार आमचो ह्या मनशाचो उद्धार जावंक शकना अशें तेंचें प्रामाणीक मत आसलें। आनी तेका लागून तेंच्यांनी वेगवेगळ्या भागांत जंय 500 ते 1000 घरां आसा थंय शाळा स्वता उबारल्यो। आनी ज्या भागांत कमी लोकसंख्या आहा थंय कोणाच्या घरांनी घेवन तेणें ही शाळेची सुरवात केली। तेंचे जे शिक्षणाचो जो एक वावर आसा हो म्हणजे खूब मोठो आसा। कारण ही तेंच्यांनी प्रेरणा आमचे महात्मा ज्योतिराव फुले आसा तेंचे कडसून घेतली। आनी हे भरपूर शिक्षणांत वावर केलो। आनी तेणें शिक्षण जर समजा कोण भुरगो इस्कॉलान वचना जाल्यार तेज्या फॅमिलीक त्या टायमार 1 रुपयाची शिक्षाय बी दवरली। कारण जर तूं भुरग्याक तो शिकना जाल्यार फाल्यां तेजें भवितव्य धोक्यान वयतलें हें तेका खबर आसलें। आनी ह्या लोकराज्यांत प्रत्येक जे आमचे जे मनीस आहा तेंकां खूब म्हणजे तेंकां तेंचेर अन्याय जाय अत्याचार जाय जाल्यार तेका आवर्जून तेणें तेज्या विरोधान तेणें आवाज उठयलो। आनी तेणें स्वता कायदे करून तशेंच स्त्रियां खातीर सुद्दां मोठमोठे कायदे शाहू महाराजांनी केले। आनी जे स्त्रिया तेंकां जो हे आसा म्हणजे अंतरजातीय विवाह हेका सुद्दां तेणें प्रोत्साहन दिलें। आपल्या स्वताची जी भयण तेंची आसली त्या भयणीक सुद्दां तेंच्यांनी एका धनगर समाजाच्या मनशा कडेन लग्न करून लोकांक दाखोवन दिलें की कशें ते एक लोक राजा आसा लोकनेते आसा हे तेंच्यांनी दाखोवन दिलें। आनी तेका लागून आयज संपूर्ण देशभर जगभर तेंची प्रशंसा केली वयता। आनी असो राजा आनी अशें राजकारभार हो प्रत्येकान तेजी राजकारभाराची तेजी जी वाटचाल आसा ती जर आत्मसात केली जाल्यार ह्या देशाक बरे दीस येवपाक टायम लागचो ना अशें म्हाका दिसता।